25 वर्सां जालीं उलयतात. पणजे असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीचें election is in the background of many issues faced by Panjim city, problems faced by Panjim city. आणि बीजेपीचे जे आमदार सिन्स 94 इलेक्ट जाल्ले आसा, they have done precious little for Panjim city. आमी जेन्ना भोंवता लोकां बरोबर, लोक जॉबांक आशेल्या, एम्प्लॉयमेंट सोदता. Unemployment issue is a big big issue. लोक बेजीक एम्युनिटीज सोदता. कॅपिटल सिटी जावन सुद्दां पणजे लोक बेजीक एम्युनिटीज सोदतात. बरे रस्ते, बरी लायट, बरें उदक, बरें फुटपाथ, ह्यो बेजीक गोश्ट्यो पणजेचे लोक सोदतात, क्लेनलीनेस. आणि अशें आसतना बीजेपी स्मार्ट सिटीच्या बद्दल उलयता. स्मार्ट सिटीची एक किस्कूट सुद्दां पणजेन दिश्टी पडना, पूण व्हडले व्हडले स्लोगन आणि व्हडली व्हडली शापोतां. भाजपाच्या आमदारके अंडर पणजे सिटी डिटोरिएट जाल्ली आसा. इनफॅक्ट तुमी जर पळयत, हें पब्लीश जाल्लें आसा, ईज ऑफ लिव्हींग इंडेक्स जो सेंट्रल गव्हर्मेंटान, भाजपाच्याच सेंट्रल गव्हर्मेंटान through the Union Ministry of Housing and Urban Affairs जो पब्लीश केल्लो 13 ऑगस्ट 2018, त्या इंडेक्सांत पणजेचें स्थान 90 व्हरून दवरलां out of 111 cities of India. आणि हे जे प्रॉब्लेम्स आसा ते पायल जायत आसा, ते मल्टिप्लाय जायत आसा. 94 तल्यान बीजेपी त्योच गोश्टी प्रॉमीस करीत आसा. 94 रान मनोहर पर्रीकार फर्स्ट टायम जिखलो पणजे आमदार म्हणून भाजपाचो आणि 94 वान मेजर प्लँक बीजेपीचो आशिल्लो, अमोंग अदर इश्यूज, सांतिनेज क्रीक. 94 वान तुमकां दाखोवपाक हो 16 नोव्हेंबर 94 चो पेपर, 16 नोव्हेंबर 94, आणि सकयल भाजपाची ऍड पळया, भाजपाचे कॅम्पेन पळया. मेन पोल इश्यू 94 रान भाजपाचो हो हांव सर्क्युलेट तूं मातसो दाखय तांकां, तुमकां वाचता हांव. Is this what you get after 10 years of misrule in Panjim? Question mark. Santinez क्रिकाचो फोटो तांच्या एडीन, फर्स्ट पेज एड ही 94 तली, पयल्या इलेक्शनाची, बीजेपीच्या जिखला त्या. आणि सकयल a creek choked with waste in ward number 13 Santinez in Panaji. So creek जी चोक जाल्या ती चोक जाल्या हो मुद्दो घेवन भाजप 94 वांत लोकां समोर गेले. पयल्या पानार, न्यूजपेपरांच्या पयल्या पानार ही ऍड छापून 14 मेचो सांतिनेज क्रिकाचे फोटो, कालचे फोटो. 25 वर्सां जाली ती क्रीक आनिकूय तुंबल्या, आनिकूय घाण जाल्या, आनिकूय चोक जाल्या आनी आनिकूय क्लॉग जाल्या. हे थोडेच फोटो. कितें हे थोडेच फोटो Some photos of the creek are opposite sewage treatment plant, which shows a complete clogged creek, and other photos are near the fire brigade, completely clogged creek. So हे जर तुम्ही फोटो पळयत जाल्यार ती क्रीक कितली चोक जाल्या आनी क्लॉग जाल्या ती दिश्टी पडटा. आनी 94रांत बीजेपीन प्रॉमीस केल्लें फोटो घालून as a major poll issue, first page advertisement issue, की क्लॉग जाल्ली क्रीक.